प्रेज द लॉर्ड. बगेन गुरसाचे कुरवेणीवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सुमीची आवडीन मरी बरी खबर हाडली आणि ती पवित्र काळी गर्भेत झाली. नमान मरे एक रुपयान भरले सुमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझे खुशीचे फळ जेजू. बघेन मर्यादा देवाची महिमा मप्प्यां खाते विनंती करत आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आपले सुम्याची साकन ते शब्द परबडे तुझे तेज जाव. नमान मरे एक रुपयान भरले सुमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझे खुशीचे फळ जेजू. बघेन मर्यादा देवाची मप्प्यां खाते विनंती करत आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अंधवसो पोत मनीस झालो. नमान मरे एक रुपयान भरले सुमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझे खुशीचे फळ जेजू. बघेन मर्यादा देवाची मप्प्यां खाते विनंती करत आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बगेन ती देवाच्या माया पसो विनाती कर. ख्रिस्ताच्या पसरण्यात आम्ही पोहोचवण्याच्या खातीर Magia yang berlian kabar keputaan Kristen sebon kekelang kehadala baca Kristani bisa jual berjalan kami itu kebam cantik sekali rasa samca semua patam महिमा बापा कनी पुता कनी पवित्र आत्म्या दसादी तसाता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापा कनी पुता कनी पवित्र आत्म्या दसादी तसाता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापा कनी पुता कनी पवित्र आत्म्या दसादी तसाता आणि सदा सर्वदा आमेन. देव केल्या पूर्वी मुझे आदर मका दिला तुझ्या तगींची बहुतच वाढाय मका रात सांभाळ सगळे आमेन. असना सविष्यवती तंका येसम्या आणि निरंतर प्रकाश समाधान सरत समाधानाचे विषय घेऊन देत आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जाव. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आणि आमी आमचे चुकलेल्या मुशितां तशी आमची पत्ता मुगोस आणि आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार आमेन. नमान मरे कृपेन वरले सुमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या खुशीचे जेजू. भगवंती मुर्ये देवाचे मी आम्हा पप्पियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या घडी आमेन. नमान मरे कृपेन वरले सुमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या खुशीचे जेजू. भगवंती मुर्ये देवाचे मी आम्हा पप्पियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या घडी आमेन. नमान मरे कृपेन वरले सुमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू. भगवंती मुर्ये देवाचे मी आम्हा पप्पियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या घडी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या दसादी तसाता आणि सदा सर्वदा आमेन. सगळे आमचे माईक अनम्यूट करूया. संगता मिळून एक पोर संगता मिळून त्या सुम्याची आम्ही स्तुती करूया. हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Riya shiyara la bara hallelujah, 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 hallelujah. Argan Jesu, Blab Jesu, Iman Jesu, Suti Jesu, Pade Jesu, Aradhan Jesu, Jai Jai Jesu, Pranipad Kasumya Jesu, Suti Kasumya Jesu. Hallelujah, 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 hallelujah. गट तळा स्तुती करूया. माईक अनम्यूट कर गट तळा स्तुती करूया.
हालेलुया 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 सोम्या जेसू तुका हर का महिमा स्तुती आमच्या मध्ये तुझ्या हजारपण तुवें दिवच्या पासून तुका हर गायता सोम्या जेसू या मंगळाच्या दिसा तू आमच्या मध्ये आसाय सोम्या जेसू या मंगळाच्या दिसा तुझी पदवी आमच्या मध्ये तू देवयते आसाय या मंगळाच्या दिसा तुझे कृपेन आमकां बरते आसाय तुझ्या मोगान आमकां बरते आसाय हालेलुया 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 गट्ट दळा स्तुती करिया गट्ट दळा स्तुती करिया माइक अनम्यूट कर स्तुती करिया हालेलुया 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 जेसू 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 शिरला बरा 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 हालेलुया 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 जेसू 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 हालेलुया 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 जेसू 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 हालेलुया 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Stuti, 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 stuti. Shirala bara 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 bara. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. देवाच्या पवित्रत्म्या आमचेर देवोन ये देवाच्या पवित्रत्म्या आमचेर देवोन ये नितळ कर निर्मळ कर पवित्र कर कृपेन बोल देवाच्या पवित्रत्म्या देवाच्या पवित्र आमचेर देवोन ये दोन्ही हात आमचे उसवून दवरया दोन्ही हात आमचे मुखार उक्ते दवरया पवित्र आत्म्याक लालेवन मागया आज आमच्या अस्कत कायेन या मंगळाच्या दिसा त्या पवित्र आत्म्या खुलो मारया तो पवित्र आत्मा तो स्वतःचो आत्मा तो जन्मायचो आत्मा आमकां पवित्र करूंक शकता तो आत्मा पवित्रतेच्या वाटेन चलयता तो आत्मा आज या लेनरसल्या हर एकल्याक अनॉइड करू दे या लेनरसल्या हर एकल्याक कव्हर करू दे या लेनरसल्या हरल्याची मना कव्हर करू दे देवाच्या पवित्रत्म्या आमच्या देवान ये आमचे देवान ये देवाच्या पवित्रत्म्या Proverbs 6:16-19 Proverbs 6:16-19 सात वस्तू सर्वेस्पर द्वेषिता सात वस्तू सर्वेस्पर द्वेषिता सात ताका कांटाळ्याचो हंकारी दोळे फडकिरी जीभ निरपराधी रगत त्वरोपी हात पट्यो येवजण्यो करपी काळीज वाईटाशी तुर्तान धांवपी पाय फट उलोवपी फटकिरो साक्षी आपल्या भावामध्ये दुस्मानकायेचे बी वंपी मनीस आमचे दोन्ही हात आमच्या काळजाचे दवरया आज देव आमका उलो मारते आसा आमच्या काळजाची तपासणी करून आमच्या काळजाची
तपासणी करूंक आज देवाचे उतर आमकां उलो मारते आसा. Proverbs chapter 6:5 चितला परी फासांतलो सूट शिकाऱ्या घराच्या हातांतले सुटलेल्या सुकण्या बरी सुटका जोडून घे. आज आमचे काळीज आम्ही तपासणी करून घेजय. आमच्या काळजान कितें आसा, आमच्या काळजान कितें आसा. जेजू म्हणालो जे कितें मनशाच्या भितर वेता ते मनशाक मेळना. जे कितें मनशाच्या काळजांतावन भायर येता, जे कितें मनशाच्या काळजांतावन भायर येता ते मनशाक मेळटा. ते मनशाक मेळटा. आज आमच्या काळजांतावन कितें भायर येता ते राग आमकां मेळटा. ते आमकां मेळटा. आज आमच्या काळजांतावन कितें भायर येता. राग आज मागया. आज आमचे भितर कसले तसले आसा जे आमकां मेळटा. कितें आसा आमकां मेळटा. आमी एक घडीभर सोदून काडया. सोदून काडया. देवाचे उतर म्हणटा मार्क चॅप्टर 7:21-22 भितर थावन म्हणजे मनशाच्या काळजांतावन भायर सरता ते हे खोट्यो आलोचनो, प्रद्वार, अनैतिक संबंध, चोरी, खून, व्यभिचार, तुडवास, खोटेपण, कपटीपण, बासकळपण, मत्सर, निंदा, गर्व आणि पिशेपण ही सर्व वाईटा मनशाचे भितर थावन भायर सरतात आणि ती मनशाक मेळटात. आमी आमच्या काळजाची तपासणी करया. आज हांतलें कितें म्हाका मेळयते आसा. हांतलें कितें म्हाका सोम्यातावन पयस करते आसा. सोम्याच्या मोगातावन पयस करते आसा. आज देवाचे उतर म्हणटा 1 Corinthians 3:16 तुझी कूड देवाचे मंदिर. तुझी कूड देवाचे मंदिर. देवाचो आत्मा तुजे थंयच येता. आज त्या देवाच्या आत्म्याक तुजे थंय घेवन आज देवाचे कुशे विरोध पातकाच्या वटणेशी आमचे काळीज बुल्लांगे. आज तपासणी करूंक जाय. दोळे आमचे दंप्या. दोळे आमचे दंप्या एक घडीभर. आमकां कळीत आसा. आमकां कळीत आसा आमी खंयच्या एरियांत अस्कत आसा. आमी खंयच्या एरियांत अस्कत आसा ते आमकां कळीत आसा. आज ते एरिया सोम्याच्या हातान समर्पण दिवया आणि मागया जेजू म्हाका राग चड येता सोम्या. हांव रागान कितें उलयता तें म्हाका कळटत ना. सोम्या जेजू म्हजें काळीज हंकारी जावन आसा. हांव कोणे सांगल्लें आयकूंक तयार ना. गर्व म्हजे थंय भरला. हांवें सांगल्लेंच सोमा म्हण हांव आर्ग्यू करता. वायट चिंतना हांवें कितलें अवॉइड केल्या रे म्हणजे तान पयस वचना. जोब 31:1 हांवें म्हज्या दोळ्या संगता एक वप्पंद केला. हांवें म्हज्या दोळ्यांनी
एका आंकवारीचेर कशें दिश्ट घालची, एका आंकवारीचेर कशें दिश्ट घालची. सौम्या, हांव अस्कत पातकी, तुका कांटल्याच्यो त्यो संगती हांवें आदारल्यात. पोट म्हज्या जिबेर धांवन वाळच्या उदका परी वळटा जेजू. जेजू कंट्रोल करूंक जायना. म्हाका हातूंतल्यान सुटका जोडून घेवंक जाय जेजू. म्हजे लागीं कितेंय ना जाल्यार व्हडलें व्हडलें दाखयता. सौम्या जेजू, ही म्हजी अस्कत काय जावन आसा. म्हाका ल्हान जावंक नाका. सौम्या जेजू, तूं खालतो जालोय आनी खालतेपणाची देख दिली. जेजू, खालतेपण पांगरूंक म्हाका शिकय. खालतेपण पांगरूंक म्हाका शिकय. आज जेजूच्या आजारपणात, आज मंगळाराचो दीस, आज जेजूच्या आजारपणात बसया आणि या वाईटांत आमच्या भितर असली कसली वाईट फळां आसात सोदून काडया आणि त्या वाईट फळां पासून पश्चाताप पावून बरे कुमसराक तयार जावया. जेजूची आशीर्वादा आणि जेजूच्या मोगाक आमी लागीं सरया. आज या पयल्या कणांत विशेष मागया, देवा आमची दया कर. देवा आमची दया कर. तुजी आशीर्वादा जोड घेवची आयदनां आमकां कर म्हणून सांगात. म्हणून येवता 3 पटी क्लेम करया. Psalm 67:1. देव आमची दया करू आणि आमकां आशीर्वाद दिव. आपल्या मुखामळचो प्रकाश आमचेर फांको. Psalm 67:1. देव आमची दया करू आणि आमकां आशीर्वाद दिव. आपल्या मुखामळचो प्रकाश आमचेर फांको. Psalm 67:1. देव आमची दया करू आणि आमकां आशीर्वाद दिव. आपल्या मुखामळचो प्रकाश आमचेर फांको. नमान मरिये, कृपेन भरले, समितल्यो सगळ्या आसा स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. माग ह्या विशेष ह्या दुसऱ्या कणांत आज आमच्या कितली काजारी जोडी आसात, भुरग्यांच्या देण्यापासून मागून आसात, तांकां सोम्याच्या दान समर्पण दिवया. कितलीशी काजारी जोडी 7-8 वर्सां सट जाल्ली काजार जावन भुरग्याच्या देण्यान मागून आसात. कितले जाणां मिसकॅरेज जाता आसा. कितले जाणां PCOD समस्या सोम्याच्या दान भेटोवन दिवया. तांचो गर्भ फळा बरी जावं दी, आशीर्वादी जावं दिवन मागया. आशीर्वादी जावं दिवन मागया. सांगात म्हणून येवता 3 पटी क्लेम करया. लेविटिकस 26:9. हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो. हांव तुमकां फळां बरीत करतलो. तुमची सतत वाडयतलो आणि हांवें तुमचे कडेन केल्लो सल्लो थीर सांबाळतलो. लेविटिकस 26:9. हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो. हांव तुमकां तुमची संतत वाडयतलो आणि हांवें तुमचे मदें केल्लो सल्लो थीर सांबाळतलो. लेविटिकस 26:9. हांव हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो आणि हांव तुमकां फळां बरीत करतलो. तुमची संतत वाडयतलो आणि हांवें तुमचे कडेन केल्लो सल्लो थीर सांबाळतलो. नमान मरिये, कृपेन भरले, तुझ्या सगळ्या स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू.
Bagaimana म्हणजे देवाचे नियम अभ्यांकाची विनंती करता आणि आमच्या मनाच्या कळावर आमेन. माग्यान कितले जण कामाचे समस्या असतात, फायनान्शियल प्रॉब्लेम असतात, विजाचे समस्या असतात. माग्या विशेष एका भावाची विजा आयल्या या दिवसांनी मेडिकल कसो कसा सोम्याच्या समर्पण देऊया. अशा मेडिकल फेल जाता या कितेंय ताका बें आसा सोम्याच्या समर्पण देऊया. कितेंच अडकळ आसना ते ताजे मेडिकल पास जावचे पसत माग्या कितले सना IELTS OET एनक्लेव्स एक्झाम बरोवन आसात. परगावा ट्राय करना आसता. आयर्लंड जावंक पुरो, लक्समबर्ग, UK, कॅनडा, ऑस्ट्रेलिया विंगड जाग्यांक ट्राय केला. सोम्याच्या तान भेटोवन दिवन माग्या सोमी तांची वाटूक ते करून दी. तांचे मुखार असले हर एक अडकळ पयस दिवन माग्या कितले जाणां काम नसना कितल्या मेहनतान कश्ट नसात तांकां सोम्याच्या तान भेटोवन दिवया. जे कितें तांचे खातीर जेजून उक्ते कर दवरला, जे कितें मांडावळ घालून दवरल्या जेरमाया 29:11 आज तांच्या जिवितांत ते बरवर्शान बरलो फुडार तांच्या जिवितांत उक्ते जावं दी. कितले जाणां फायनान्शियल प्रॉब्लेमांत अडचण भायर येवंक जातात ना. एका समस्या फाटल्यान आनी एक समस्या, आनी एका समस्या फाटल्यान आनी एक समस्या. बार 421 मुझे भुरग्यानो धैर्य घ्या, देवाक उलो मारा आणि तो तुमका जबरदस्त दुस्मनाच्या हातांत सोडयतलो. आज विशेष तांच्या जिवितांत असले हर एक जबरदस्त दुस्मन तांच्या पाठीक लागल्या हर एक सलवण्यांतलो, तांच्या पाठीक लागल्या हर एक तराच्या या फायनान्शियल इश्यूसांतलो सोमी तांकां भायर हाडून दी म्हणून विशेष माग्या सांगता म्हणून येवता 3 फावटी क्लेम करया. जोशुआ 1:9 हांवें तुका फरमायलां दृढ आनी थीर राव, भियेनाका आनी धैर्य नाका. कित्याक सर्वेस्पोर तुजो देव, तूं खंय गेले तुजे सुबेज आसतलो. जोशुआ 1:9 हांवें तुका फरमायलां दृढ आनी थीर राव, भियेनाका आनी धैर्य नाका. कित्याक सर्वेस्पोर तुजो देव, तूं खंय गेले तुजे सुबेज आसतलो. जोशुआ 1:9 हांवें तुका फरमायलां दृढ आनी थीर राव, भियेनाका आनी धैर्य नाका. सर्वेस्पोर तुजो देव, तूं खंय गेले तुजे सुबेज आसतलो. नवान मरिये कृपेन भरले तुझे सुबेज आसा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. Bagaimana dia dewaचे नियम अभ्यांकाची विनंती करता आणि आमच्या मनाच्या कळावर आमेन. माग्या विशेष रान याकणान समर्पण दिवन माग्या विशेष रान कितले जण पिढे आसा तांकां सोम्याच्या तान समर्पण देवया. बेड रिडर आसात, स्ट्रोक जाला, ऍक्सिडेंट जाला जावंक पुरो, नर्व्साचे इश्यूज, कॅन्सर, एक भुरगो लारिंगो मलेशिया पिडा 2 वर्साचे भुरगे तुम्ही ताका स्पर्श करून दी, तुम्ही ताका स्पर्श करून दी. आयकन म्हणलो भुरगो ताच्या तकलेन पडोन ब्लड क्लॉट जावन 5 वर्सां जाले, सफर जावन आसा भुरगो पाप. सुम्याच्या तान भेटोवन दिवया. 3 फावटी ताजी सर्जरी, 2 फावटी ताजी सर्जरी शेड्यूल जाल्ली, पोस्टपोन जाल्या. आनी केदार नेक्स्ट डेट कोतना MRI वेट करना आसात. सोम्याच्या तान समर्पण दिवया. जेजू कसाय जाले कितें आसना, जेजू कसाय जाले कितें ना. जेजू ताका स्पर्श करून दी. देव जेजूची खुशी वय जाल्यार कितें सर्जरी नासतना ताजे ब्लड क्लॉट क्लियर जावचे पसत. एका भयण पडोन तेका फ्रॅक्चर जाला, तिजे एक हार्ट फ्रॅक्चर जाला. सोम्याच्या तान भेटोवन दिवया. माग्या सोमी ताका स्पर्श करून दी. सोम्याची खुशी वय जाल्यार कितें सर्जरी नासतना खाली प्लास्टर करनस ती ताजी खुशी वय जाल्यार या देवाच्या खुशे प्रमाणे सोमी ताका स्पर्श करून दी. स्पर्श करून दी. जेजूच्या अमृत त्या जाग्यार वाळून येवन दी. कितले जाणांक स्किन अलर्जी आसा, किडनीची समस्या आसा, हार्टान होल आसा,
सिस्ट सांभाळा, थायरॉइड असा समस्या तान भेटन दिव्या उडा सुराना आर्थराइटिस केस जड છે रिय पीडा सुम्याच्या तान समर्पण देऊन सांगाता म्हणून उत्तर 3 फुटिंग क्लेम करूया. साम 107:20 आपले उत्तर दादून तांका बरी केली तसो जीवनासांतलो ताणे निवारलो. साम 107:20 आपले उत्तर दादून तांका बरी केली तसो जीवनासांतलो ताणे निवारलो. साम 107:20 आपले उत्तर दादून तांका बरी केली तसो जीवनासांतलो ताणे निवारलो. नमान मरिये कृपेन भरले सुमित योसुव्याचा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. या कना जाता जाल्यार सगळ्या आमी दिंबेर पडया पण हातोय रुपारया तळे आमच्या दंप्या विशेष समर्पण या पहिल्या सुपातेर आमची कुटुंबा समाजाच्या तांबेटन दिव्या. साम 142:7 बंदखणींतलो म्हाका भायर काड आणि हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलो. एक भयण काजर जावन परगांवांत गोवाच्या घरा वचून त्या घरांत बंदत आसल्या परी आसा. एक भयण काजर जावन तिच्या कुटुंबांत तिच्या गोवाच्या कुटुंबांत तिका पैशां खातीर दग दिता आसात. कितलेशे जाणां काजर जाल्यार घोव बायलेक रेस्पेक्ट करना, बायल घोवाक रेस्पेक्ट करना. काजरा बायलो संबंध सुम्याच्या तान भेटन दिव्या. sin of fornication काजरा पहिले दादल्याकडे या स्त्रियेकडे संबंध जोडून घेवचो पातक जावंक पुरो त्याच व्यक्तीकडे तू खाजर जाताय जाल्यार ते पातक बोक्साने मागया. कितल्या कुटुंबांनी आज फूट पडल्या सारखे उलोवणे ना घोव बैलांमध्ये, भाऊ बहिणीमध्ये, आवय बापामध्ये मिसअंडरस्टँडिंग. हांव पहिले म्हणून असं घडते असा सोम्याच्या तांबेठून दिव्या. आज कितल्या जणांच्या कुटुंबांनी ल्हानशा विशया खातीर कोर्टाची मेटा चढल्या विशेष मागया तांचे मन परिवर्तन जावचे पासून. आज कितल्या कुटुंबांनी परिस्थिती अशी जाल्या की एका समस्ये फाटल्यान एक समस्ये आज तांकां कोणगे सांगता तुमचे विरोध कोणे कितें केला, माटमंत्र केला, तुम्ही थंय वसा हांगा वसा म्हणून माग्या विशेष सोमी तांच्या जिवितात इंटरव्हीन करू दे. सोमी तांच्या जिवितात इंटरव्हीन करू दे. आज देवाचे उत्तर म्हणता आयझाया 54:17 तुझे विरोध वापरून केल्ले खंयचेच हात्यार सुफळ जावचे ना. खंयचेच हात्यार खंयचेच जावंक पुरो लिंबो जावंक पुरो माटमंत्र जावंक पुरो खंयचेय पुतीसपण खंयचेच सुफळ जायना. आमी जदला जेजूचेर विश्वास दवरता, ताच्या उतरांचेर बरोवस्त दवरता. ताच्या भुरग्यांक कितेंच टच करूंक शकना. समर्पण देव विशेष याने कितले जाणां मागून आसात. युट्यूबाचेर आमचे लागीं पिटिशनां घाल्ले आसात. विनीता फर्नांडीस विशेष
Maggia, the offer letter, Vigicha Vigioncha Pusut, Rachel, Rocky, Lisa, Juliana, Lily, Maisy D'Souza, Michael, Lena Fernandez, Mike, Juliet D'Souza, Anarita Coutinho, Sylvia, Melanie Mascarenas, Nima, Priscilla D'Souza, Maria Lobo, Lily Furtado, Laurencia Fernandez, Josephine Lobo, Alan Pinto, Julian Mascarenas. सगळं त्यांच्या गरजा सोम्याच्या त्या भेटून देऊया. विशेष मग्या वृंदा रॉकी रणविक असे ट्रॅव्हल करते असा विशेष सोबत त्यांच्या सांगत पॉइंट करून दे मागे विशेष लिल्ली म्हणल्या बहिणीक सोम्याच्या समर्पण देऊया. सेकंड स्टेज यूट्रसचे कॅन्सर स्मितिका स्पर्श करून दे. गीता म्हणल्या म्हणजे सगळ्या गरजो विशेष ॲरन म्हणल्या भुरग्याक सोम्याच्या समर्पण देऊया. अनेट जुली सिल्विया फिलिपिन्स डिलू संतोष रॉकी वायलेट आणि कितले कॅन्सर पेशंट्स आसा सोम्याच्या भेटून देऊया. इवेट म्हणल्या बहिणीचे लेफ्ट दोळ्यांत असलेली दूख सोम्याच्या तान भेटून देऊया. त्याचे फ्लॅटाचे जे किती इश्यूज आसात सोम्याच्या भेटून देऊया. वेगळी ते प्रॉपर्टी सेल जावचे पसत तुझ्या भावाचे डायबिटीस गुण जावचे पसत थायरॉइड नी पेन ब्लड प्रेशर ता सुटका मेळचे पसत आनी एक इन्फॉर्मिटी ता सुटका मेळचे पसत तुझ्या आवयचे इचिंग प्रॉब्लेम ता सुटका मेळचे पसत मागया. रैना जियाना जानिक विजय दिव्या रॉनी हिल्डा नॅन्सी लोबो अरुण वास डेरिल इवेत गीता जेनिसिया जिशेल सिंड्रेला जेम्स लॅन्सी लॅनित अनिता ॲश्लिन लरिसा जॉयस्टन ज्योती लिगोरी लीना खोर्डा लीना डिसोजा लीना वाज लिडविन वलेरियन सोनल ऑडलिन लेटिशा हेनरी मार्गरेट क्रिस्टन मिल्बर्न मारिया फेराओ मेरी डिसोजा मिका प्रवीण प्रदीप प्रतिष्ठा प्रिया अनिल अग्नेलो प्रिया विल्सन प्रिंसन विंस्टन वायलेट सिल्विया सन्सिया ॲरन ऑस्टिन विक्टर वीटा विल्शा रीना अरुण टेरेसा काश्मीर ट्रॅव्हल आणि कितले जण या युट्यूबाचेर मागून आसात. क्लारा सिनेला हर एकल्या सोम्याच्या तान भेटून दिवया. हर एकल्याच्या गरजो सोम्याच्या तान भेटून दिवया. कितल्या जणांचे पासपोर्टाचे इश्यूज आसात सिव्हिल आयडीचे इश्यूज आसात. एकलो भाव विजाचे इश्यूज सुमार 2.5 वर्सां वयर जाली सफर जावन आसा रिलीज जापासून मागया. ताचे परी कितले जण कश्टून आसा सोम्याच्या तान भेटून दिवया. लायसन्साचे समस्ये सोम्याच्या तान भेटून दिवया. आनी एकल्याच्यो गरजो समर्पण देऊन सांगाता म्हणून येवता 3 पटी दोन्ही हात वयर बांद घट्टपणान उसारया. साम 142:7 बंद खणेंतलो म्हाका भायर काड आनी हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलो. साम 142:7 बंद खणेंतलो म्हाका भायर काड आनी हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलो. साम 142:7 बंद खणेंतलो म्हाका भायर काड हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलो. नमान मरिये कृपेन भरले सुमिर सुबह स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू दोन्ही हातांचे वैर बार्या विशेष सगळे समर्पण दिव्या याला विशेष विलेशा म्हणल्या भुरग्याक समर्पण दिव्या. स्वामी
ताका कंप्लीटली स्पर्श करून दी. जेजूचे बहु पवित्र अमल रगताच्या माथ्याच्या केसांना पायांच्या नक्षपर्यंत कोणाची हरिय कशें वाळोवन दी. खंयच्या जाग्यार तुका दुख आसा ते सगळो जागो जेजू याकडे स्पर्श करून दी. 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 कितले भुरगीं सायकॅट्रिक इश्यू आसात जेजू याकडे स्पर्श करून तांकां. जेजू याकडे स्पर्श करून दी. कितले गायी गुण जायना जेजूच्या गाया वरवीं तांचो गायी गुण जावन दी. ह्या वेळा कितले जाणां डायबिटीस पिडेन कश्ट जातात जेजूच्या नांवान तांचे डायबिटीस रिवर्स जावन दी. जेजूच्या नांवान, जेजूच्या बळवंत नांवान, जेजूच्या बळवंत नांवान, जेजूच्या बळवंत नांवान, जेजूच्या बळवंत नांवान आज विशेष तरान कितले जाणां इंटरव्यू करता आसात जेजू ताचे सांगात पॉइंट कर दी आणि तांच्या मध्ये राव दी. इंटरव्यूअरान तांच्या मध्ये जेजू राव दी आणि तांकां सगळे क्लियर जावचे पसत विशेष माग्या. कुवेट आणि आमी आजचे राष्ट्र सोम्याच्या तान भेटन दिवया. कॅनडा सोम्याच्या तान भेटन दिवया. विशेष हांगाचे प्राईम मिनिस्टर हांगाचे सगळे गव्हर्नमेंट सोम्याच्या तान भेटन दिवया. हांगाच्या मेयर्स सगळे अथॉरिटीज सोम्याच्या तान भेटन दिवया. माग्या सोम्याचे दैविक सकत वळणच्या पसत याला हर एकल्याने या घडी स्तुती करताना देवाचे दैविक सकत अनुभव जावचे पसत. पाऊलान आणि सिलासान बंदे त्या स्तुती करताना कसे तांच्या जिवितांत त्या बंदसलाची जाळा दारा उक्ती झाली, भुई कापणी झाली, तसे आमच्या जिवितात आज आमकां बांधता ते हर एक सकत तुटून वचून म्हणून सांगात म्हणून स्तुती करूया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. या शिराला बरा दिबर शिराला बरा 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 रिया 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 शिराला बरा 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 दिबर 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 दिबर. हालेलुया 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 हालेलुया. युरिनरी ब्लॅडरचे इश्यूज जेजू समर्पण दी. जेजू याकडे स्पर्श करता तुका. हालेलुया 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 हालेलुया. तुझ्या आणि तुझ्या गोवांमध्ये आर्ग्युमेंट झाला आज जेजू मुखार बस. साम 46:10 साम 46:10 शांत राव आणि जणाचा हाव दे म्हणून आज विशेष जेजू तुझ्या मध्ये येवकार दे आणि तू शांत राव. जेजू तुझ्या जीवितांत काम करून दे. ज्या अस्कत कायेन तुझं गोवा आसा आज त्या अस्कत काय पासून देवाक अर्गांदी. जेजू तुझ्या गोवाक पाठी हाडता. जेजू तुझ्या गोवाक बदलिता. जेजू तुझ्या गोवाक ताचे लागी ओडता. जे कितें तू आशेताय ताचे कुशे प्रमाणे ताच्या वेळा प्रमाणे जाता. हालेलुया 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 हालेलुया. तुझे भुरगे शिकपाक अस्कत आसा हर एक दिसा तू मागून आसाय. आयजाया 11:2 सर्वेस्परस आत्मताचेर येवन रावली. सर्वेस्परस आत्मताका स्पर्श करू दे. सर्वेस्परस आत्मताका जन्मायन बरो दे. हालेलुया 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 हालेलुया. तुझ्या अंगार राशस पडतात जेजूच्या अमलेक रक्तान कंप्लीटली घाय राशस नापैस जावन दी. हालेलुया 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 शिराला बरा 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 बरा. तुझ्या घराचे प्रॉपर्टीचे इश्यूज सरण असतात. लहानशे मकरा ते 5 सेन्साचे घर विशेष राहणं जगान जे किती समस्या असतात जेजू आपय जेजू तुझ्या जीवितान अजाबा करता. हालेलुया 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 हालेलुया. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. नमान मरिये कुरपेन भरले सुमित येसू बेसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या
Amen. बापाचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. Amen. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Thank you, brother. विशेष सरान कितल्या जणांक तुमका टेस्टमनी दिवंक कसा, कोणाक पटिशन धाडूंक कसा आहात 9900332411 या नंबराक तुमचे टेस्टमनीज आणि पटिशन दंडिया. तसेच हर एका दिवसा संजेर आमचे इंटरसेसरी मग्न आसा 7:30 8:30 कुवेटचो टाइम, इंडियाचो टाइम 10 11 वरां रातचे, कॅनडाचो टाइम आल्बर्टा टाइम जावन आसा 10:30 तावन 11:30 सकाळीचो वेळ. टोरंटो जाल्यार 12:30 तावन 1:30 वर दनपाराचे. तसेच तुमच्या टाइम झोना प्रमाणे तुम्ही कॅल्क्युलेट करा आणि जॉईन जाया. ऍटलिस्ट 15 मिनिटां या अर्धो घंटो जॉईन जाया आणि आम्ही सरांपासून मागताना आमच्या जिवितान देवाच्या करता. तसेच कितल्या युट्यूब आता तुम्ही जॉईन जावन आसात, तुम्ही आमचे चॅनल सबस्क्राईब करून जाल्यार सबस्क्राईब करा आणि हेरांक तुम्ही शेअर करा. आणि आमच्या युट्यूब चॅनलाचेर मस्त टॉक आसात ब्रदर फ्रान्सिस लोबोचे, डिवाइन वर्डाचे. ऐका बसून. आम्ही ऐकताना आमच्या जिवितांत अजाप करता, कित्याक देवाचे उतर आम्ही ऐकता आणि देवाचे उतर ऐकताना देवाचे उतर आमकां स्पर्श करता. देव तुमकां हर एकला आयचो दीस आशिर्वादांनी बेसावानी आणि कृपेन भरून. प्रेज द लॉर्ड. गॉड ब्लेस यू. Praise the Lord. Thank you, brother. Thank you. Welcome. Praise the Lord. Praise the Praise the Lord. Lord, Praise brother. the Thank Lord. you, brother.